नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राज्यांत सुरू आशिल्ली आंदोलनां सरकाराची फाट सोडपाक तयार ना. ही आंदोलनां आपले परीन मोठी जायत रावता. ही आंदोलनां आपले परीन तितलीच सक्षमपणान फुडें वचत आसा. आयज तर मिराबागचें आंदोलन हें थेट विधानसभेत पावलें. विधानसभेचे आज जेन्ना सत्र सुरू जालें तेन्ना क्वेश्चन अवराच्याच वेळार कांय जाण असेंब्लीत उबे रावले. म्हणजे जे प्रेक्षागर आसा, जी गॅलरी आसा लोकां खातीर, थंय उबे रावले आनी तांणी फलक दाखयले मिराबागचे, की ते मिराबागचे प्रोटेस्टर आशिल्ले आनी मिराबागचो जो बंधारो आसा तो आमकां नाका असो तांचो तो संदेश आशिल्लो. ताचेर ह्या सगळ्या प्रकरणान अकस्मात जेन्ना अशे तरेची जेन्ना घडणूक घडटा असेंब्लीत तेन्ना बोवाळ जावप स्वाभावीक आसा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत खूब चाळवलो. अक्षरशा विरोधक जशे कांय वेळार विधानसभेत बोवाळ करता, मोठ्या आवाजान उलयता, तशे ते आवाजान आनी त्या आवाजाच्या टिपेत तांकां भायर काडा, तांकां अरेस्ट करा, तांकां अरेस्ट करा, तांकां अरेस्ट करा अशे तरेचे सीएमान कितले तरी वेळा ताची रिपिटेशन केलें आनी प्रत्येक वेळा ताचो आवाज वाडत आशिल्लो. हो इतलो आवाज एका मुख्यमंत्र्याक राज्याच्या कित्याक वाडोवचो पडटा असो प्रश्न कितलेशेच लोकांक गोंयच्या पडलो आसतलो. विरोधक आवाज मोठो करता. एखादो सभासद जेन्ना आक्रमक जाता तेन्ना तो मोठो आवाज करून उलयता. मंत्री आवाज करना, मंत्री प्रश्नाची जापो दिता. मुख्यमंत्री हो सभागृहाचो नेतो आसता. ताका लागून सभागृह कशें चलप हें ताजेर आसता. तो कांय वेळा सभापतीक सुचना करता. आतां सभ्य भाशेन, सौम्य भाशेन मुख्यमंत्री सभापतीक सुचना करपाक शकताले की हे जे कोण गॅलरीत उबे आसा हे जे तरेन भितर सरल्या आनी जे तरेन ते फलक दाखयता ते बेकायदेशीर आसा, त्या कायद्याक धरून ना, तेन्ना तांचेर कारवाय जावपाक जाय. इतले सुद्दां आवाजांत सुद्दां जर मुख्यमंत्री सभापतीक सांगता जाल्यार सुद्दां तें खूब जाता. कारण सभागृहाचो नेतो म्हणून सभागृह कशें चलप हो सगळो पूर्ण ताचें नियंत्रण मुख्यमंत्र्या कडेन कांय वेळार आसता. सभापती फक्त तो मुख्याध्यापक किंवा हेडमास्टर आमी जशें म्हणटा ते पद्दतीन तो जसो इश्कॉल चलयता किंवा क्लास चलयता तशे तरेन सभागृहाचें कामकाज चलोवपाची जबाबदारी ही सभापतीचेर आसता. अदरवायज मुख्यमंत्री हो सभागृहाचो लिडर आसता. एका लिडराक इतले मोठ्यान आनी इतल्या तावातावान आनी इतलो आकांत करून मोठ्यान इतलो बोवाळ करपाचें कितें कारण आशिल्लें असो प्रश्न खुबश्या जाणांनी उपस्थित केलो. खुबशे जाण विचारताले की हो इतले मोठ्यान कित्याक उलयता, तांकां अरेस्ट करा, तांचेर कारवाय करा, ते कितें करता ते पळयता, तूं ताका भितर उडय, तूं ताका भितर उडय. ही जी भाशा आसा ही लोकशायेंत अशे तरेची भाशा जाका जबाबदार पदाचेर आशिल्ल्या व्यक्तीक ही अजिबात सोबना. ताका इतली गरजूय ना इतले मोठ्यान उलोवपाची. कारण पुलीस यंत्रणे सरकारा कडेन आसा, सभागृहांत मार्शल आसा जे कारवाय करपाक शकता, जे उखलून कांय वेळार सभासदांक उखलून भायर व्हरता. तशें व्हरप शक्य आसा. अल्टिमेटली तांकां उपरांत थंयच्यान ताब्यान घेतले आनी भायर व्हेले ही गजाल वेगळी. पूण ज्या तरेन मुख्यमंत्र्यान आपली जी एक प्रतिक्रिया दाखयली किंवा जी आवाज चडोवन ताणें जे आपलें एक फ्रस्ट्रेशन त्या सगळ्या प्रकारांतल्यान दाखयलें हें तितलेशें खूब लोकांक रुचिल्लें ना. तें रुचूं ना. आनी खुबश्या जाणांचें कायम म्हणणें आशिल्लें की इतलें करपाची कांय गरज नाशिल्ली. हाच्या उलट सभापतीचें वर्तन आशिल्लें. खरें म्हणल्यार मिराबागचो जो बंधारो येता तो सभापती गणेश गांवकाराच्या मतदारसंघांत येता. आतां जेन्ना लोक एखाद्या इश्यू वयल्यान जेन्ना आक्रमक जाता किंवा थंय आंदोलन करता ताचो पयलो जो मनीस एन्सरेबल आसता तो थळावो थंयचो आमदार. त्या अर्थान सभापती गणेश गांवकर ताका जबाबदार मनीस आसा. पूण ताणें ज्या तरेन सिच्युएशन ताणें हँडल केलें, ज्या आवाजान किंवा ज्या समजूतदारपणाच्या भाशेंत ताणें तो सगळो प्रकार हाताळ्ळो तो खरें म्हणल्यार एका सभापतीन कशें वागप ताचें आनी कशें मर्यादेंत काम करप ताचें तें एक बरें उदाहरण आशिल्लें.
आता कोण बरोबर आसा, कोण चुकला, सभापती म्हणजे आमदाराचे चुकला काय आणि कोणाचे चुकला, हो भाग वेगळो. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचेर 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. लोक आंदोलन करता ते सभापतीच्या विरोधान करता काय सरकाराच्या विरोधान करता होय भाग वेगळो. आतां लोकांचो विशय जेन्ना आसता तेन्ना लोक उठ्ठलेच. लोकांच्यो व्यक्त जावपाच्यो पद्दती वेगवेगळ्यो आसता. कोण मंत्र्याच्या घरा मेरेन धांव घेता, कोण उपोशण करता, कोण मेर्शीच्या सर्कल आडावन दवरता म्हणजे मेर्शीच्या सर्कलाच्या जमतान थंय आंदोलन करता. अश्यो कोण विधानसभेचेर चाल करून वता, कोण मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या मेरेन चाल करून वता. ह्यो सगळ्यो लोकशायेंतल्यो पद्दती व्यक्त जावपाच्यो किंवा आपलो जो राग किंवा आपली जी सगळ्यो व्यथा आसा त्यो व्यक्त करपाची पद्दती. थंय इतलें कितें खूब मोठे एक थैथयाट अशें करपाची कांय गरज नासता. कायदो आपले पद्दतीन फुडें कारवाय करत आसता. ज्या आंदोलकांक उपरांत ताब्यान घेतले, तांकां अटकूय केले, तांकां मडगांव व्हेले पुलीस स्टेशनाचेर आनी फुडल्यो ज्यो कारवायो आसा त्यो थंय जातल्यो. आतां ताजेरूय प्रतिक्रिया वेगवेगळे तरेन आतां येवपाक लागल्या. उपरांत विधानसभेत जेन्ना ह्या प्रकारा बद्दल जेन्ना मुख्यमंत्री उलोवपाक लागले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान सांगलें की कोणाचेंच घर बुडचें ना आनी कोणाचेंच कितेंच नुकसान जावचें ना. सुभाष शिरोडकर जे WRD मिनिस्टर आसा ताणें सांगलें की एकूय घर बुडचें ना, आमी पयलींच क्लियर केलां. आतां हें क्लियर खंय केलां असो सवाल, असो प्रश्न विजय सरदेसायान विचारलो, जे गोवा फॉरवर्डाचे लिडर आसा आनी फातोर्डेचे आमदार आसा आनी ह्या आंदोलना कडेन पयलींच्यानच ते लोकांक पाठिंबो दीत आसा. ताणें विचारलें की एकूय घर वचचें ना म्हण तुमी जें हांगा सांगता तें तुमी लोकांक कित्याक सांगूना? लोकां मेरेन वचून तुमी थंय कित्याक हें सगळें सांगूना? लोकांक ही म्हायती तुमी कित्याक दिवना? तुमच्या अधिकाऱ्यांनी कित्याक म्हायती दिवना? हो ताचो प्रश्न आशिल्लो. त्या प्रश्नाक तशी समाधानकारक जाप कोणेंच दिवना. सभापती गणेश गांवकर हांच्या म्हणण्या प्रमाणे हो विशय आपणाक सगळ्यांत चड लागता. आपूण ह्या पयलीं ह्या विशया वयल्यान लोकांक घेवन मुख्यमंत्र्या कडेनूय गेल्लो आनी एक आश्वासन तांचे कडल्यान घेतिल्लें. पण जेन्ना बंधारो बांदता आनी बंधाऱ्याचें काम सुरू करपाचें जेन्ना थारता तेन्ना लोकांक त्या बंधाऱ्या बद्दल कितेंच खबर नासता. ही वस्तुस्थिती आशिल्ली. काल मेरेन लोकांक ह्या बंधाऱ्या बद्दल कांयच खबर ना. आयज मेरेनूय कांय खबर ना. हो बंधारो बाबा कितल्या क्षमतेचो, तातूंत कितलें उदक रावतलें, थंयचें उदक खंय मेरेन पावतलें, त्या उदकाचो कोणाक फायदो जातलो. बंधारो जर जालो जाल्यार जी फूग मारतली वयल्या भागान तातूंत खंयच्या गांवांत किंवा खंयच्या घरांक हें नुकसाण जातलें. कारण मिराबागकारांचें म्हणणें आसा की कमीच कमी 7 ते 8 गांवांक ह्या बंधाराचो इफेक्ट जातलो. आतां ते जेन्ना हो इश्यू परत रेज करताले की आमची घरां बुडटलीं, आमकां नुकसाण जातलें, तेन्ना कोणूच जबाबदार मनशान फुडें येवन सांगूना सरकारांतल्या की एकूय घर वचचें ना किंवा कोणाक कांय डॅमेज जावचें ना. हाच्या उलट मंत्री सुभाष शिरोडकर सांगता की लोकांनी ह्या पयलीं खूब त्याग केला. छळावली खंय 500च्या वयर लोकांची घरां गेल्या किंवा थंयच्यान विस्थापीत जाल्या आनी खंयच्या धरणांक आनी कोण गेल्या. आतां साळा गांवांत जेन्ना एक अशेंच बंधारो बांदता थंय खंय त्या बंधाऱ्याचो खूब लोकांक फायदो जातलो. सगळ्यो गजाली सारक्यो आसा. पण कांय लोक त्या टायमार कांय लोकांनी उत्स्फूर्तपणान आपलो त्याग ह्या सगळ्या गजाली खातीर केलो. पण आयज जेन्ना एखादो त्याग करपाची परिस्थिती येता तेन्ना तो त्याग वर्थ आसा काय कितें, त्या कॉजाक तो वर्थ आसा काय कितें, म्हणजे ज्या कारणां खातीर हो त्याग करता तें कारण सारकें आसा काय कितें. लोकांचें म्हणणें अशें आसा मिराबागकारांचें की हें जें मिराबागांत जें उदक आडायतलें बंधाऱ्यातल्या माध्यमांतल्यान तें उदक शिरोडा मतदारसंघांत वतलें आनी तें सुद्दां ते खंयच्या तरी कंपनीच्या प्लांटा खातीर तें उदक दिवपाची सरकाराची सगळी चाल आसा.
आनी तातूंत तो आरोप थेट सुभाष शिरोडकर हांचेरय जाता. हो मुद्दो क्लियर जावपाक जाय की इतले लोकांचें नुकसान केल्या उपरांत जेन्ना तयार जातलें तें उदक नेमकें कोणाक वतलें. तांचे म्हणण्या प्रमाणे की हें उदक 40 ते 50 MLD इतलें उदक ते थंयच्यान काडटले. आतां 40 ते 50 MLD उदक ही शिरोडा मतदारसंघाची इतली मोठी गरजच ना. एक 2 ते 3 किंवा 4 MLD उदक हे पुराय शिरोड्या जे हें आसा मतदारसंघ ताका पावस इतलें आसा. उरिल्लें उदक कोणाक दिवपाचो सरकाराचो हेतू आसा. तर तांचें म्हणणें की मुरगांव आनी कसले तरी नांवाची एक कंपनी आसा तिका हें उदक वचपाचें आसा आनी कांय जाणांक वचपाचें आसा. मागीर त्या खातीर मिराबागकारांनी आपलें नुकसान कित्याक करून घेवप. लोकांनी एका टायमार त्याग केले. त्या त्यागांत एक वेगळे तरेची भावना आशिल्ली की सगळे जे लोक आसा तांकां ताचो फायदो जावचो. लोकां पुरतोच विशय जेन्ना मर्यादीत आसता तेन्ना लोक त्याग बी सगळे करपाक तयार आसता. पण भांडवलदारां खातीर किंवा अशे जे कोण इंडस्ट्रियलिस्ट आसता किंवा पयशेकार आसा तांचे खातीर तांकां ठरोवन जर सरकार योजना जर राबयता जाल्यार लोक अशे त्याग करपाक आजच्या परिस्थितींत तयार ना. म्हणून जेन्ना विजय सरदेसायान विचारलें की अशें जर आसा तुमी जें आज हांगा विधानसभेन दोगांनी सांगलां तें लोकांक तुमी कित्याक सांगूना. लोकांक हें कित्याक खबर ना. एकूय घर जर वच्चें ना तर तुमी थंय वचून लोकांक सांगपाक जाय की तुमचें एकूय घर वच्चें ना. आनी तशें आश्वासन तुमी थंय कित्याक दिलें ना आतां मेरेन किंवा कित्याक तुमी सांगलें ना. ह्या प्रश्नाचेर तशें कांय कोण जाप दिवपाक शकलो ना. पूण आंदोलनां ही आतां ह्या राज्याचो स्थायी भाव जाला. लोक सरकाराचेर विश्वास दवरना. सरकार कितें सांगता तें लोक आयकपाक तयार ना. कारण सरकार परत परत आपले जे हें आसा ती फिरयता. म्हणजे ती तांची जी कार्यपद्दत आसा ती आज खंय तरी माघार घेवप आनी फाल्यां परत तेच पद्दतीन फुडें वचप. हो जो एक एकंदर प्रकार आसा तो आतां मेरेन लोकांक बरे तरेन कळून चुकला. ताका लागून लोक सरकाराचेर अजिबात विश्वास दवरना. आनी इतले सगळे हे जाल्या उपरांत जेन्ना एसम्बलीचो आज कितें प्रकार जालो तो प्रकार जाल्या उपरांत जो थैथयाट मुख्यमंत्र्यान केलो तसो थैथयाटी एखाद्या मुख्यमंत्र्याक करपाची कांयच गरज ना. हें परत एकदां अधोरेखीत जालां. कारण मुख्यमंत्री हें खूब मोठें वयलें पद आसता. ताका राज्य चलोवपाचें आसताच पूण विधानसभाय चलोवपाची जबाबदारी जशें हांवें आतां सांगलां ती मुख्यमंत्र्याचीच आसता. तेन्ना अशे आवाज तापोवन किंवा आवाज चडोवन एक खंय तरी आपूण आपलो जो राग व्यक्त करपाची जी पद्दत आसा मुख्यमंत्र्याची ती म्हाका दिसता की खंय तरी ताचें नॉर्मल जें वर्तन आसा त्या हातूंत ती बसना. ती खंय तरी आक्षेपार्ह अशी दिसपाक लागल्या आतां आनी ती सारकी ना. कारण लोक आंदोलनां करतले, लोक आपले पद्दतीन व्यक्त जातले म्हणून तांचेर केसीय घालपाक जाय अशें कांय कारण ना. एक समज दिवपाक जाता आनी तांकां सोडपाक जाता. कारण मुळांत अशा लोकांक जेन्ना फलकां सकत जेन्ना भितर घेतले तो सेक्युरिटीचेर ती ब्रीच अशी म्हणची पडटली. आतां ते कोणें हें केलां हो ब्रीच कोणा खातीर जाला. म्हणजे सेक्युरिटी ही खंय तरी सुरक्षीत ना हें तातूंतल्यान सिद्ध जाता. तर मागीर विशय आयले की अशे लोक समजा हातांत फातर घेवन आयिल्ले आनी जर तांणी कोणाचेर मारिल्लो जाल्यार कितें जावपाचें. सुदीन ढवळीकारान हो प्रश्न उपस्थित केल्लो. हे जर तर कांय तशें उत्तर नासता. जर तर खूब आसता आनी खूब पद्दतीन जर तर उपस्थित करपाक मेळटा. मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें की अतिरेकी अशे तरेचे हे लोक तयार करपाक तुमी प्रोत्साहन दिता. म्हणजे विजय सरदेसाय आनी अपोजिशन जे पार्टी आसा ते दिता. म्हणजे ते तांकां उचकायता आनी तांकां अशें करपाक भाग पडटा अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आसता. पण नॉर्मली ही जी सगळीं आंदोलनां जर पळयलीं जाल्यार राजकारण्यांनी उचकयल्या आनी आंदोलनां सुरू जाल्या अशी कांय परिस्थिती राज्यांत खंयच दिसूना. खंयच्याच आंदोलनाच्या बाबतींत दिसूना. मिराबागकार हे स्वता तें आंदोलन सुरू करता कारण तांकां भंय आसा आपलो गांव बुडटलो म्हणून. बाकीचे चिंबलांत कितें जालां तें सगळ्या लोकांनी पळयलां. कोड्रा जो IITक विरोध जाला तोय जेन्युइन आशिल्लो हें सगळ्यांनी मागीर मान्य केलें. मागीर लोकांक उचकायता कोण आनी कित्या खातीर. राजकारण सगळेंच करता. एका टायमार BJPन अशेंच राजकारण केल्लें. नायलॉन 6-6 जें आंदोलन जाल्लें गोंयांत त्या आंदोलनाक विरोध करपी हे BJPचेच लोक मॅक्झिमम आशिल्ले.
हे सगळ्या फोंडेकारांक खबर आसा आनी त्याच लोकांनी ह्या आंदोलनात पुढाकार घेतिल्लो. पण थळाव्यांचो विरोध आशिल्लो हें लक्षांत घेवपाक जाय. थळावे जेन्ना विरोध करता जेन्युइनली तेन्ना कोण नाल्यार कोण पाठिंबो दिवपाक फुडें येताच. पयलीं BJP येताले विरोधांत आशिल्ले म्हणून, आतां दुसरे कोण तरी येता तेय विरोधांत आसा म्हणून तांचो तो हाजो भाग आसता. म्हणून ते उचकायता आनी लोक आंदोलनां करता हो जो आरोप आसा हो मुळांत बेजिकली हो चुकीचो आरोप आसा. राजकारण हें जायत रावतलें. प्रत्येक राजकीय पक्ष आपलो एजेंडा घेवन काम करता. ताका मतांचोय ते विचार करता. सरकार जर एखादी योजना करून जर मतां मागता जाल्यार लोकांकूय आपले इश्यू घेवन मतां घेवपाचो जे विरोधी पक्षांक अधिकार आसा हो अधिकार मुख्यमंत्री आनी बाकीच्यांनी मान्य करपाक जाय. आरोप थयथयाट करून आरोप करपाक तसो कांय अर्थ नासता. कारण ही लोकशाही अशेच तरेन फुडें आतां मेरेन आयल्या आनी ह्या फुडें अशीच ती फुडें वतली. हें सगळ्यांनी मान्य करपाक जाय. मुख्यमंत्र्यांनी तें मान्य करूंक जाय. सत्ता ही क्षणभंगूर आसता. ती आज आसा फाल्यां आसतली अशें ना. पदां सुद्दां जी राजकीय पदां आसा ती क्षणभंगूर आसता. ती आज आसा फाल्यां उरतली अशें ना. पण त्या वेळचें जें वर्तन आसा तें वर्तन लोकांचें कायम लक्षांत उरता. कोण खंयच्या टायमार कसो वागलो हें लोकांक सदांच लोकांचे तकलेन आसता आनी लोक मागीर ताचें कंपॅरिजन करपाक लागता. दुसरे मुख्यमंत्र्यां बरोबरूय मागीर ताचें कंपॅरिजन जाता. दुसरे वेगवेगळ्या घटनांच्या संदर्भांत ताचें कंपॅरिजन जाता आनी वर्तना संदर्भांत तर जाताच जाता. हाची एक जाणीव ही मुख्यमंत्र्यांनी दवरपाक जाय. आज जो कितें प्रकार जाला तो योग्य जाला अयोग्य जाला हाचेर आमी अजिबात भाश्य करना. कारण शेवटाक लोक हे आपल्या तरेन व्यक्त जाता. व्यक्त जावपाच्यो पद्दती वेगळ्यो आसा जशें आमी आतां सांगलां. हें फुडें अशे तरेन लोक व्यक्त जातले. विधानसभेंत कोण तरी आयले आनी थंय घोशणा दिल्यो ही पयली वेळ ना. हाच्या पयलीं खूब वेळा अश्यो घडणुको जाल्ल्यो आसा आनी त्यो फुडें जावच्यो ना हाची गॅरंटी कोण दिवपाक शकना. पूण अधिवेशन किंवा सभागृहाचें कामकाज हें सुरळीतपणान चलपा खातीर जें कितें करचें पडटा तें सगळ्यांनी आपले परेन करपाक जाय. तें फुडें व्हरपाक जाय ही आमची भावना आसा. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता, तुमकां आवडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.